विसवापरांत तुमकां येवकार. उत्तर गोंयचो भाजपाचो खासदार श्रीपाद नायक परवरीच्यान वेंचणूक लढयतलोच म्हणून आसा. श्रीपादान ही गजाल फेसबुकार घाल्या. प्रुडंटान हाचेर ताका विचारलें तेन्ना ताणें तेंच उलोवन दाखयलें. हो विशय पक्षाच्या केंद्रीय फुडाऱ्या कडेन आशिल्ल्यान फक्त पक्षाध्यक्ष नितीन गडकरीच्या हयकाराक आपूण रावला. परवरी भाजपाचो उमेदवार असल्यार आपूणच आसतलो आनी कोण न्ही अशें श्रीपादान स्पश्ट केलां. उत्तर गोंय खासदार श्रीपाद नायकाक गोंयान परत हाडचो काय ना हाचेर सध्या भाजपान राजकारण चलता. श्रीपाद नायकाकूय स्थानीक राजकारणान येवपाचें आसा, मात भाजपांतल्या कांय फुडाऱ्यांक तें मान्य ना. विधानसभेन श्रीपाद वेंचून आयल्यार मुख्यमंत्री कोणाक करप हो एक प्रस्न भाजपा सामकार आसतलो. हे सगळें चालू आसतनाच मजगतीं श्रीपाद नायकान सोशल नेटवर्क फेसबुकाचेर ही गजाल जाहीर केल्या. परवरेच्यान वेंचणूक लडोवची मागणी आपले समर्थक करतात, तांकां आपूण दुखोवंक शकना अशें श्रीपाद फेसबुकाचेर म्हणटा. मात पक्षाचो अध्यक्ष नितीन गडकरीच्या निर्णयाची आपूण वाट पळयता अशें श्रीपादान म्हळां. हाचेर प्रुडंट श्रीपादा कडेन उलयले. गोंयान इलेक्शन लडोवपाची मागणी गोंय जनता पार्टीच्या फाट्यान केल्ली, गोंयान लडोवचें म्हणून. त्या पद्दतीन अध्यक्षा कडेन तो विशय आसा, राष्ट्रीय अध्यक्षा कडेन, आनी राष्ट्रीय अध्यक्षान अजून निर्णय दिवना रावप काय ना रावप. तो येता एक दोन तीन दिसांक हो निर्णय कितलो कळटलो. आनी म्हणूनच परवरे म्हटलं त्या निर्णय जालो जाल्यार परवरे रावतलो. दोन खोटे आनी बीजेपी कांय संबंध ना. तो एमजीचो कॅन्डिडेट म्हणून तो प्रचाराक लागला आणि पार्टीकान तेका कांय संबंध ना. आणि फॉर एक्झाम्पल धरुया, म्हाका परमिशन मेळना पण रोहन खोडे तिकीट मेळची ना इतलें खरें. श्रीपादान घाल्ल्या स्टेटसांचेर कांय समर्थकांनी कॉमेंट्स दिल्यात. तातूंत कांय जाणांक श्रीपाद नायक गोंयचो मुख्यमंत्री जाल्लो जाय. पणजेच्यान आमचो खबराकार देविदास कांबळी आनी चलचित्र खबराकार सनी नार्वेकार. सभापती कडेन आशिल्ल्या अपात्रता याचिकांचो धाक आशिल्ल्यान आतां मेरेन सरकारांतलेच कांय आमदार मंत्री सरकारा आड आवाज काडपाक फाटीं फुडें जाताले. मात वेंचणूक आचारसंहिता लागू जाल्ल्यान आतां सभापतीन निवाडो दिलो तरी तो ह्या मंत्री आमदारांक येता ते वेंचणुकेंत बादना. गेलेंच जाल्यार म्हयन्याभरा खातीर आमदारकी आनी मंत्रीपद वता. पळयात हो रिपोर्ट. ह्या विधानसभेच्या कार्यकाळान सभापती प्रतापसिंग राणे सामकार सध्या 5 अपात्रता याचिका सुनावणे खातीर आयिल्ल्यो आसात. अपात्रता याचिका चर्चिल आलेमांव, आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, सुदीन ढवळीकार, दीपक ढवळीकार, विक्टोरिया फर्नांडीस. आतां वेंचणूक आचारसंहिता लागू जाल्या. आचारसंहिता लागू जाली तरी सभापतीचेर ताचो कांयच परिणाम जायना. ताचे कडेन आयिल्ल्या अपात्रता याचिकांचेर तो आतां पसून सुनावणी घेवपाक शकता आनी कदाचित जर सभापतीन एखाद्या मंत्री आमदाराक अपात्र थारायलो तरी तो येता ती विधानसभा वेंचणूक लडोवंक शकता. सभापती प्रतापसिंग राणे म्हणटा, आचारसंहितेचो सभापती पदाचेर कसलोच परिणाम जायना. आपल्या सामकार आशिल्ल्या अपात्रता याचिकांचेर आपूण सुनावणी वा निर्णय घेवंक शकता. दुसरो सभापती ये मेरेन आपूण सभापती पदाची सगळीं कामां आचारसंहिता लागून पसून करपाक शकता. अपात्रता याचिकांचेर आतां सभापतीच्या आदेशाचो परिणाम कितें जावंक शकता हाचेर आमी कायदे तज्ञांक विचारले. See, the speaker is performing a constitutional obligation. Code of conduct is not even a statutory thing. According to me, there are no limitation whatsoever on the speaker to decide the disqualification petitions. But to my mind, the disqualification petitions have become infructuous simply because the disqualifications would run to the end of the term. Disqualification is never beyond the term of the house. पणजेच्यान आमचो खबराकार लौकिक शिलकार आणि मडगांवच्यान सावयो डायस. मुरगांव तालुक्यात शेनवारा आणि आयतारा फातोडेर नव्या वर्साच्या पहिल्याच दिसा 2 अपघात जाले. ह्या अपघातात 3 जाण सोंपल्यात. इतले मजगती कुठ्ठाळी वास्को राष्ट्रीय महामार्गार एका पर्यटकाक लुटलो. मुरगांव तालुक्यात शेनवारा 31 डिसेंबराक आणि 1 जानेवारीक 2 अपघात झाले. हातूंत 3 जाण सोंपले. भोग म्हणून 2 मोटारसायकली मदीं अपघात जालो. हातूंत 19 वर्सां पिरायेचे साबीक चाबत संकोली हो सोंपलो. तो चिखले रावपी. जाल्यार दुसरो जखमी जालो. दाबोळी विमानतळ ते वेर्ना महामार्गार कोनसुवा जंक्शना कडेन अपघात जालो. स्क्वॉडा गाडयेन आल्टो गाडयेक फाटल्यान धक्को दिलो.
आल्टो गाडी राखणे वंटी वयल्यान पलटी मारून खळेन पडली. हातूंतलो मॅन्युअल फर्नांडीस आनी कुस्तोदियो फर्नांडीस दोगूय जाण सोंपले. हातूंतलो एकलो आत्ताक सोंपलो जाल्यार दुसऱ्याचो हॉस्पिटलान व्हरतना वाटेर जीव गेलो. इतले मजगती शेनवारा कुट्टाळी ते वास्को राष्ट्रीय महामार्गार सेंट जसिंतो आयलँडा कडेन एका पर्यटकाच्या गाडयेचो फाटलो हाडसो फोडून गाडयेंतले सामान फारायले. शेल्टन इंजिनियर हो गोंयान आपल्या फामिली वांगडा नवे वर्स मनोवपाक आयिल्लो. दनपारां तो हॉटेला भायर गाडी लावन जेवपाक गेल्लो. उपरांत येवन पळयता जाल्यार गाडयेंतलें सामान कोणी तरी गाडयेचो हाडसो फोडून फारायल्ले. वास्कोच्यान आमचो खबराकार सुरेंद्र मडकयकार. 6वें अखिल भारतीय मराठी गझल संमेलन 14 आनी 15 जानेवारी कला अकादमींत जातलें. मुंबयच्या गझल सागर प्रतिष्ठानान घडोवन हाडिल्ल्या ह्या संमेलनाचें उक्तावण गोंयची आदली मुख्यमंत्री शशिकला काकोडकार करतली. गझल, मुशायरा, परिसंवाद आनी हेर कार्यावळी ह्या संमेलनात जातल्यो. मुंबयचे गझल सागर प्रतिष्ठान आनी गोंय कला अकादमीन हें गझल संमेलन आयोजीत केलां. 14 आनी 15 जानेवारी अशे 2 दीस हें संमेलन चलतलें. नामनेचे गझल म्हणपी घनश्याम धेंडे संमेलनाचे अध्यक्ष आसतले. गझल सागर प्रतिष्ठानाचे अध्यक्ष भीमराव पांचाळेन संमेलनाविशीं माहिती दिली. जानेवारीच्या 14 आणि 15 तारखांना हे संमेलन कला अकादमीच्या सुंदर अशा वास्तूमध्ये होते. महाराष्ट्रातून आणि महाराष्ट्राच्या बाहेरून जवळजवळ 400 ते 500 प्रतिनिधी उपस्थित राहतील. 2 गझल गायन मैफिली, 3 परिसंवाद विविध विषयावरचे आणि 2 मुशायरे असे सगळं आयोजन आहे. आणि त्यामध्ये एक अनोखा असा परिसंवाद ठेवला आहे. प्रुडंट मीडिया खातीर चलचित्र खबराकार ओमकार फळारी. आता घेऊया आणखी एक व्यावसायिक विसव.